एक्टींग सरपंच बार्शे पंचायत आनीक बाबूचो सामको फूल सपोर्टर. तुमी म्हणटाले कितें आज बाबूचो इतलो सपोर्टर जाल्यार बाबू व्हडलो ह्या मरे डेप्युटी सीएम मरे ताका सोडून कितें आयले काय म्हणून अशें तुमकां दिसतालें. पण ज्या पद्दतीन बाबून पळय हें केलां काम केलां तें म्हाका लायक ना म्हूण हांव हें जालां. तेणें म्हाका खूब हें दिलां, खूब हें दिल्ल्यो तुका हें करता तें करता अशें खूब जाण हें दिल्लें आश्वासन दिल्लें. पण तें आश्वासन तेणी पूर्ण केलें ना. पण तें सोड, त्या आश्वासनाचें न्हू. दुसरें म्हणल्यार तेणी आतां फक्त एक डेवलपाचें हांव उलयतां कडलें जेव्हा हांव पंचायत हें मेंबर एक्स एक्टींग सरपंच हांवें म्हज्या गांवांक खूब खूब डेवलप केलां. एकूय म्हाजी डिफिकल्टी आसपा ना गांवांक. इतलें हें केलां, फुल्ल केलां. पण ताका हांवें सांगलें फक्त एक जॉबा लागून हांव कमी पडटा. कोणा सांगलें? बाबू सांगलें. ताका तो म्हणपा लागलो पळय सरपंच तूं आपल्या विलीन जाय रे म्हणपा लागलो. तेन्ना हांवें म्हणलें हांवें एक सडनली अशें आमी एक फंक्शनां आसले कडेन हांवें कितें म्हणलें तुका जाय जाल्यार एक 5 जॉब करतलो मरे म्हणलें. ऑलवर डेवलप हांवें केला, 5 जॉब करतलो. दुसरे दिसाक तेणी झेडपी फोन केलो, खुशाली वेळेक म्हणटा तो, ताका फोन केलो. तुका म्हणपा सरान आपयला कित्याक रे तुवें ताका म्हणलें म्हणपा लागलो कितें 5 जॉब केले जाल्यार आपल्या विलीन जाता. हय म्हणलें उलया म्हणपा लागलो. गेलो उलयलें. तेन्ना सांगपा लागलो की बाबा तूं पळय म्हणपा लागलो सरपंच म्हणपा लागलो आपूण आमदार आसा, जर आपूण मिनिस्टर आसतालो तुगे 5 न्हू 7 करता आसलो म्हणपा लागलो. कळ्ळें? 3 तरी करतालो, 3 तुगे अवश्य करता म्हणपा लागलो. हां खुश कित्याक ऑल डेवलप हांवें केला. 3 तरी म्हागे जॉब जातली. कित्याक 3 जाण तरी म्हाजी हेका लागतले कळ्ळें जॉबा लागतले. म्हणटकीर गांवच्या भुरग्यांक कितें जालां आजकाल सगळे खूब जाण शिकलेले भुरगे आसा. म्हणजे आज जर 3 जाण जाले फुडें आनी कोण हें जातलें अशें ह्या आशेन हांव रावलो. पण लास्ट मोमेंटाक म्हणल्यार एकूय ना, एकूय करप ना. ताका विचारलें कितें ना सरपंच म्हणपा लागलो कोड लागलो आतां. अरे तुमी कोड लागता लास्ट मोमेंटा पर्यंत तुमी कित्याक रावले? तुजी डिपार्टमेंटात 3 डिपार्टमेंट आसले तुजी, 3 डिपार्टमेंट तूं कित्याक रावलो? विश्वजिता पळय मरे, विश्वजितान ताका खबर आसा तुमकां कोड केन्ना लागता कोणाक खबर आसता? सीएमा डेप्युटी सीएमा खबर आसता. तूं येता कोणाक फटयता काय म्हणलें? आमकां फटयता, म्हाका फटयता. अरे तुमकां जर कॅपेसिटी आसली न्हू जाल्यार तूं त्या विश्वजिता आहार तूं म्हणल्यार तुका डिपार्टमेंटात तूं येता आसलो. कित्याक येवना तुवें? कोड लागलो म्हूण सांगता की तुका लज मरे म्हणलें. कितें कोड लागलो म्हूण सांगता? तूं म्हणल्यार आमदार म्हणून पासून लायकीचें ना. तूं डेप्युटी सीएम जालें तें बरोबर आसा पण आमदार म्हणून पासून तूं लायकीचें ना अशें सांगलें काय. फोनाचेर उलयता ताका मॅसेज बी घातला. अशें मॅसेज बी पळयलें तेणें कळ्ळें. आनी तुका उडयता दत्त एकटें म्हणून चॅलेंज करता तुका कळ्ळें. तुका उडयता ताका एक घातला तेगे हेंकां PA घातला सगळ्यांक घातला. तुमी कितें नाल्ल फळ्ळी म्हूण डेवलप जालें? कितें डेवलप केला? 20 वर्सां तूं कितें डेवलप केलें रे? 20 वर्सां फक्त एक डेवलप केला तुवें फक्त नाल्ल फोडपाचें. हांव बी काटले कूड खावपा आसा रे कळ्ळें. हांवें बी खायला. फला टू पाडयेमोड ह्या रस्त्याक गेल्ले 19 जानेवारी तेणी नाल्ल फोडलो. हांवें काटले कूड खायला ना म्हणना कळ्ळें. खावना हांवें खाली चुकून जायत बी हांव कळ्ळें. माफ करचें. अजून मागीर कित्याक रस्तो डांबोर जायना रे? ताका NOC लागता. ऑलरेडी रोड सोलिंग केला ताका NOC लागता. अजून खडये ट्रक वतले मरे तुमी कोणाक फटोवपा रे? आमचे लोकांक कोणाक फटोवपा? ह्या जनतेक ह्या बेकारांक फटोवपाक. सिंपल वो काजू वाड्यार एक रोड आसा एक 200 मिटर आसा. हांव जर त्या वाड्याचो जर पंच आसतालो न्हू हांव करून दाखयता आसलो. ऑलरेडी हांवें उलयल्लें म्हणजे हें पळय आसलो न्हू RFO आसलो तेजे कडेन उलयलें हांवें कळ्ळें. तेन्ना तेका कितें जालें तेका बाबड्या तो एक्सिडंट जालो आनी तो मातशें एक 6-7 म्हयने तो हॉस्पिटलांत उरलो ना. तोय हांव दामोर घालून घेता आसलो हांव रावून थंय. पण आमच्या डेप्युटी सीएम कॅपेसिटी ना. दुसरें म्हणल्यार आमचो आतां रोड वायडींग जाला. किसकोण ऑल ओवर बार्शे पंचायती रोड वायडींग करता. प्रत्येक कडेन फॉरेस्टार लागतील रोड हें केला अडयला. 1 मिटर रोड वायडींग करपा दिना. कितें रे तुगे तूं डेप्युटी सीएम मरे. आयज पंच आसल्या पासून उबो रावन कर म्हणटा आसलो. कितें लायकी आसा तुगेली? कसलें डेप्युटी सीएम रे तूं? डेप्युटी सीएम तूं सांग मरे. अरे कोणाक सीएम आपोवन हाड मरे थंय. हें कितें चल्लें काय म्हणून आपोवन हाड मरे. ना तुजी ती कॅपेसिटी ना. तूं त्या हेच ना. पॉसिबल ना तुका. तूं आमदार म्हणून पासून लायकीचो ना असो हे मिनिस्टर सोडूच
तुका आमदार बसून आमी केलं पळय आमची चूक जाली खरें म्हळ्यार तुका पंच बसून हें दवरपाचो न्हू इतली तुजी हें आसा कळ्ळें प्रत्येक गांवांनी बरी हें शिकिल्लें आसा प्रत्येक गांवांत तूं नाल्ल फोडटा वावुरल्या सारक्या म्हणजे पयर तूं हें केलां रोडाचे नाल्ल फोडला कितें रे नाल्ल फोडले म्हणटा जालें रोड जालो नाल्ल फोडले म्हळ्यार अरे तेजे बाबा सिंगल टेंडर जाला म्हाकाय खबर आसा सिंगल टेंडर जालें म्हणून जाल्यार तूं थंय वचून लोकांक हें सांगता अरे जालें फाल्यां कॉन्ट्रॅक्टर सांगता हांव बी आसा नाल्ल फोडपा मातशी नाल्ल काटलेकूड खावपा मातशें लेट पावलो म्हाका मातशें लेट वचप जालें कित्याक थंय तो धुल्लाचो रस्तो वो फाटोफाट गाडी कार वचपा जायना म्हजी कार मातशी लेट पावलो हांव मातशें लेट पावलो तेजे पयलीं ते नाल्ल फोडून काटलेकूड खायलो कळ्ळें पण अशे तरेन तुवें पळय हें केलां ह्या केप्यां पळय तूं तें डेवलप केलें म्हणटा फक्त एक नाल्ल फोडपाचो डेवलप केला तेजे भायर तुवें आनी कांयच डेवलप केलें ना जाल्यार म्हाका बाबून सांगचें कितें केलें म्हणून हांव ओपनली ताका चॅलेंज करता बाबू कळ्ळें आज बाबू पळय सांगता आपूण हें केलां तें केलां आमी प्रत्येक पावसाक 10-11 दीस हेका उरता कित्याक पावस पडलो की आमी हें ना लायट ना 10-11 दीस आमी कितें तूं डेप्युटी सीएम लोक म्हाका विचारता मरे कितें चल्लां अरे ना सरपंच जालें ऑलरेडी जालें म्हणटा टेंडर अरे टेंडर जाल्यार 2-3 वर्सां लागता अंडरग्राउंड लायट जाली 3 वर्सां आमी कार स्टार्ट मारून आमचे मोबायल चार्ज करता कार स्टार्ट मारून कितले पड आमकां लॉस जातले जाली म्हणटा कितें डेवलप जालें तुवें बारशे पंचायतीचो न्हू केपें तालुक्याचो तूं कितें डेवलप केला सांग म्हाका फक्त एक नाल्ल फोडपाचो डेवलप केला हेजे भायर आनी तेणें कांयच केलें ना पण हेका तो नंबर 1 आसा कोण नाल्ल फोडपा बाबू नंबर आसा कळ्ळें आनी आतां एल्टन आमगेलो हो नंबर 1 नंबराचेर आसा आनी इलेक्ट जातलो